सुटका आणि आशीर्वाद या कार्यक्रमांत तुमकां समेस्तांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवांत स्वागत करता। मोगाच्यानो हे कार्यक्रम तुम्ही पळयत येतात जायतले तेंपां दोन देव बापाक आमी अर्घां दिया। देव त्याच्या कालार तो उलोवचो देव जावन आसा आपल्या भुरग्यां लागीं, कित्याक सत कळी जाजे म्हणून देव बापाची खुशी जावन आसा। आज देव उतरादोरी उलयता, ह्या उतरांत मोगाच्यान जीव आसा। जिवांतलें उतर चीत दिवन तुमी आयकतना तुमकां सुटका जाता आनी तुमची पिडा सडा गूण जाता, मागीर सत्याचें तुमकां गूट कळटा। त्या पासून मागणें करुया। मगळा बापा, तुका हांव काळजांत अर्घां दिता ह्या घडयेर सम्या। तूं बरो देव जावन आसाय सम्या, तुज्या भुरग्यां लागीं तूं उलोवचो देव जावन आसा, त्या पासून तुका आमी अर्घां दिता सम्या। सम्या तूं उलयचें म्हण तुजे लागीं प्रार्थना विनंती करून मागता सम्या। तुज्या भुरग्यां लागीं उलय, पवित्र आत्म्या तुजी मदत जायजे ह्या घडयेर, तूं मदत कर म्हण तुजे लागीं प्रार्थना मागता। तुवें उलय जे आमी आयकजे बापाय, मागणें मागता तुवें पुता सम्या जेवचे नांव आमेन। मोगाचें आज देवाचें उतर आमी आयकुचें। लुकाचो संदेश सुबेसेंद 18:13 आमी ध्यान करुया। पूण तो सुंकागार पयस रावन आपली दिश्ट सयत सर्गार उबो रावन धैर्य घेनासतना फकत आपले हृदय बडोवन म्हणलो, देवा म्हजी पातक्याची काकुळट कर। हांव तुमकां सांगता, हो मनीस देवाक मानवलो जावन आपल्या घरा फाटीं गेलो। पूण तो अनेकलो ताका मानवनासतना, कित्याक आपणाकच वर्त करता ताका देव कल्तो करतलो आनी आपणाकच कल्तो करता ताका देव वर्त करतलो म्हणून देवाचे तर स्पश्ट करून सांगता। आमी वयर वचया, देव्यात 10 अध्यायान वाचून येया आमी, आमकां तेन्ना अर्थ जाता ताचे विशयांत। एक पटी 2 जण मागणें करूंक म्हणून देवाळाक गेले। मागणें म्हळ्यार आमच्या काळजांत रावन आमी करचें देवाक मागणें। कोणें बरोवन दिल्ले मागणें न्ही, कोणें सांगून दिल्ले मागणें न्ही। जेजू म्हणटा, तुमी सांगिल्लेंत परत्यान तुमी सांगनाकात, तें देवाक मानवना मागणें। तर काय करता, सांगलें कंटिन्यू सांगता, ते कंटिन्यू 1 घंटो 2 घंटे सांगतले, तें देव चिंता, तुमी लोक चिंता आमकां आमचें मागणें देव आयका, तें देव मागणें आयकना। काळजांत रावन केल्लें मागणें, कालतेपणान केल्लें मागणें, आपणाक तकसन केल्लें मागणें, देव तें मागणें आयकता। कोणें आयकोचें, जेजूच्या नांवान बापा लागीं कोण मागतात की तें मागणें देव मानवता, तें मागणें देव स्विकार करता। दुसरें खंयचेंय मागणें आमी केल्यार देव स्विकार करना। आमी चिंतूंक पुरो, आमी केल्लें मागणें देव आयकता म्हूण, जें आमचें चिंताप जावन आसा। लेकीन पवित्र पुस्तक म्हणटा, जेजूच्या नांवान बापाक केल्लें मागणें सोडल्यार दुसरें मागणें देव बिलकुल आयकना। कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर सांगता, बापाच्या आनी मनशाच्या मध्यस्थ एकलोच आसा, तो मनीस जावन येयलो जेजू क्रिस्त। देव बापाच्या उजव्या कुशीक बसला, तो तुमचे बसतो आमचे बसतो, तो विनंती करता आसा, कित्याक आमचें मागणें तो स्विकार करता आनी देव बापा लागीं तें मागणें वता आनी ताच्या मागण्याचे आशिर्वाद जावन आमकां मेळटा। त्या बसतो जेजूच्या नांवान सोडल्यार दुसरें मागणें देव आयकना। आमी जायतल्या नांवांनी मागणें करूंक पुरो, जायते नांवां काडूंक पुरो, सांगिल्लें सांगूंक पुरो, लेकीन तें मागणें देव आयकना। मनशाक एक सॅटिस्फायड जावंक पुरो, हांवें मागणें केल्ल्यान म्हाका येसन जालें, म्हाका आशिर्वाद आयला, म्हजें काम जालां, म्हाका सुटका जाल्या, तशें न्ही। कित्याक देव काकुळदार जावन आसा। देव मनशाची बिरमोत पावता, तो काकुळ जावन तो बिरमोवता, कित्याक गुत्त नासतना मागणें करता आसा म्हण। देव सगळें पळयत येता, ताच्या सारक्याचें आनी ताच्या स्वरुपाचें मनशाक देवान रचलां। त्या पासून देवाची काकूळ जावन आसा ही। तसो अर्थ न्ही की म्हजें मागणें देवान आयकलें म्हणून ना। जेजूक सोडल्यार जेजू मनशा देवाच्या आनी मनशाचो मध्यस्थ जावन आसा एकलो, ताका सोडून आमी कोणा कडेन मागल्यार तें मागणें स्वर्गार जावं वचना। पवित्र पुस्तक क्लियर सांगता तसा। त्या पासून हांगा स्वामी आमकां एक दाखोवणी दिता। एक पटी 2 जण मागणें करूंक म्हणून वयर देवाळाक गेले म्हणटा। तांचे मदलो एकलो फरिजीव आसलो। फरिजीवाचें मायंड केलें आसता, म्हाका पुरा गुत्त आसा, म्हाका मान मेळाचे,
परिजय काय करता तो परते परते रिपीट करता ताचे विशय ते सांगता तो हांगा पळय तो काले म्हणटा एकलो परिजय आनेकलो सुंकाकार परिजय नीट उबो रावन आपल्या इतल्याक अशें मागणें करूंक करी लागलो नीट उबो रावन आपल्याक कितें मागणें करूंक लागलो देवा हांव हेरां बरी लुटकार अन्यायगार प्रद्वर न्ही देखून हांव तुका अर्घ दितां कशें मागणें आपणाक ताणें आपणा विशयी सांगलें देवाक गुत्त नागी देवाक गुत्त आसा एका मनशा विशयी देवाक गुत्त आसा हो कोलो मनीस हाचें कॅरेक्टर कितें कितें उलोवणें हाची चाल कितें सम्याक गुत्त आसा हांगा परिजय तो परिजय स्पिरीट म्हणटात ताका परिजयरचो एक स्पिरीट आसता आपणाक उंच दाखोवचें 4 जाणांनी पळयचें 4 जाणां मुखार उबा रावन सांगचें 4 जाणांनी नांव उलोवंक करीचें उलोवंक जाल्यार अमको मनीस बरें दान धर्म करतलो मनीस म्हणून सांगचें अमको मनशांनी इतलें यशस्वी केलें सांगचें म्हणून तो स्पिरीट परिजयाचो स्पिरीट जावन आसा परिजय सासऱ्याचो स्पिरीट जावन आसा ताकाच ताणें उंच मारचें ताका ताचे विशयी ताणें कितें कामां केल्यां ती देवा लागीं सांगचें समय हांवें तशें केलें हें अशें केलां इतलें दान धर्म केलां हें बरें म्हणून केलां ताच्या घरा गेलां हाच्या घरा गेलां हें ताकाच उंच देवाचें उतर म्हणटा तें मागणें देव मानवो ना म्हूण सांगता हांगा जाल्लें तितलेंत तो परिजय म्हणटा देवा हांव हेरां बरी न्ही हांव ताचे बरी न्ही हांव हाचे बरी न्ही तांचे बरी न्ही हांव म्हणटा कितलो लोक अशेंच आसा हांव तांचे बरी न्ही हांव तांचे बरी अन्याय करूं ना हांचे बरी अन्याय करूं ना म्हणटा अन्याय करनातलो मनीस ना पाताक करनातलो मनीस ना ह्या संवसारांत हर एकलो न्ही पाताक केलो ना जल्मतारान तो पातकी जावन आसा आनी पातकांत तो व्हड जाला हां देवाचें उतर काले म्हणटा एक पातकांत आसलो मनीस तो स्वर्गारा जावं आसना ताच्या पाताक ताणें बोगसाचें पाताक बोगसूंची अधिकार कोणाक आसा सम्य जेजूक मात्र आसा अधिकार दुसरो कोणाकय ना जेजूच्या नांवान मात्र त्या पाताक ताणें बोगसा केदां ताणें पाश्चाताप जावन सम्या हांव एक पातकी जावन आसा म्हाका तूं बक्षी म्हणून पाताक रडून जिणी बदलूंक आसा ताणें त्या बसो जो बदपीस उलो करतलो येया पाताक रडून जिणी बदला म्हजेर एक वर्त येतलो एकलो तो तुमकां उदकांत आनी पवित्रत्वान स्थान दितलो जो बदपीस कालें करतलो काले उदकांत मात स्थान दितलो पाताक रडा जिणी बदला म्हणून ती कोण येतले पातकी लोक येतलो पातकी लोक पापाचो लोक पिडेर आसलो लोक समस्यार आसलो लोक येवन जुवांच्या बदपीसा लेगीत पयस स्थान काडून घेतलो लेकीन परिजय ससरी हे नातले परिजय ससरी येताना तो म्हणलो तुमी पाताक रडला म्हणून तुमी कली सागसा तुमची पाताक दाखोवन दिया म्हणटा तुमी आग्याचे पिला म्हणटा कित्याक ते नाटक करच्या खातीर आमी पाताक रडला म्हणून नाटक करच्या खातीर जुवां बाबतींतले आयिल्ले लेकीन देवान निजाकी काळीज पळोवचें देव कालें आशेतात आमी पाताक रडून जिणी बदलून संपूर्ण आमी समर्पण दिजें म्हणून देव आशेता आमची पातकां जेजूच्या बागेवंत रक्तांत ती नितळ जायचे म्हणून देव आशेत येता जेजूच्या बागेवंत रगत आतां जिवंत आसा जीव आसा त्या रक्तांत आतां जीव आसा कित्याक त्या बागेवंत रगत ते मनशा कुळाक ताणें दिलां त्या मनशा कुळाची पातकाच्या बक्षाण्या खातीर दिलां आमी सोम्या बापा लागीं वचचें जाल्यार आमची पातकां ह्या संवसारांत बोगसाचें जाल्यार सोमी जेजू क्रिस्त म्हज्या पातका खातीर कुर्सार मेला म्हज्या शिरापा खातीर तो मेला ताणें जरबाताचे मार केल्यात ताणें रगत वळयला ह्या संवसारांत तो म्हज्या खातीर मेला ही समजून एका मनशाक येजे आनी ताका पूर्ण ताका 300 दीस देव बापान ताका जिवांत उठयला म्हणली ही समजणी मनशाक येजे आनी सोम्याक संतूर सोडवंदार म्हणून ताणें काळजांत पातयेवन ताणें न्हीद जाता ताका तोंडांत उसारतना ताका सोडवण जाता जेजूच म्हजो सोडवणदार जावन आसा जेजूच म्हजो देव जावन आसा म्हणून कोणें तोंडांत उचारन बुडोवन उदकांत बुडोवन पयसतान काण घेतकीर ताका सोडवण जाता ताणें संपूर्ण समर्पण दिवचें ताचे उपरांत ताका देवाचें उतर जायचें ताणें देवाचें उतर चलचें देवाचें तितल्यार रावल्यार जायना ताका ताणें देवाचें उतर आयकून सत्यान आनी आत्म्यान देवाक आराधन करचें केदोळाय ताका काळजांत दवरचें समयाक आनी काळजांत ताणें मागणें करचें संपूर्ण ताणें तकसिजें
तकसून ताणें मागणें करचें म्हणून देव बाप आशें तेता देव बाप काले आशेता आज आज मनशा कुळाची तो काकूळ दाखयत येता आतां देवाची कृपा आसा आमी चिंतचे देवाचो क्रोध भायर आसा देवाचो राग आयला देवा संवसारार म्हूण राग येवना देवाक आतां देवाची काकूळ आसा राग केन्ना येता राग 7 वर्सां संवसारार येवन सारा 7 वर्सां अंतिकर रूल संवसारार येवनचार आसा बारी वग्गी येवनचार आसा तो त्या दाणा संवसारात देवाचो राग आसतलो आतां राग न्ही आतां देवाची काकूळट आसा आतां देव अवकाश दिता मनशा कुळाक पाताक रोडून जिणी बदलून ताची जिणी ताणें बदलायचें जुवां बाबतींत म्हणटा तुमी जिणी बदलल्या म्हण तुमच्या करण्यार तुमी दाखया म्हणटा जिणी बदलायचें म्हण देव आशेत आसा कालत्यांक देव उंच उबारता हंकारांक देव सकयल घालता म्हण देवाचें उतर सांगता त्या बसत आमी कालतो जातना देव आपणाक उंच उबारता परते हांगा देवाचें उतर अशें म्हणटा तो परिजय म्हणटा देवा हांव हेरा मनशा बरी लुटखार न्ही हांवें कोणाक लुटूं ना म्हणटा तो पळय लुटखार न्ही अन्यायगारी न्ही हांवें कोणाक अन्याय करूं ना म्हणटा परते म्हणटा प्रद्वारी न्ही हांव प्रद्वारी करूं ना कांय तुज्या विरुद्ध हांवें करूं ना म्हणटा परते म्हणटा ती देखून हांव तुका अर्गां दिता म्हणटा ताची कामान तो सांगता आनी देवाक अर्गां दिता तो ते जाल्यार देव ताचेर उलयता हप्त्याक 2 पटी हांव उपास करता म्हणटा समय कडेन सांगता हप्त्याक हांव 2 पटी उपास करता देवाचे उतार काय म्हणटा तुमी उपास करतना कोणाक कळोव नजो माथ्या तेल घालून तुमी बरो केस करून तुमी मागण्यांत रावचे कोणाक हांव उपास करता म्हणून त्यो बोबो घालूं नजो आं देवाचे उतर स्पश्ट म्हणटा कित्याक देवाक गुत्त देवाक सगळें गुत्त आसा तुवें उजव्या हातान केल्लें काले तें दाव्या हाता कोळाना जावन म्हणटा त्या बसत वो परिजय स्पिरीट काले म्हणटा परिजयचो स्पिरीट आसता तो काले म्हणटा हप्त्याक 2 पटी हांव उपास करता म्हणटा समयाक सांगता ताणें केल्लें कामां सांगता केल्लीं कामां समयाक तो चिंता गुत्तू ना म्हण चिंता लेकीन समयाक गुत्त आसा एका मनशाचो कॅरेक्टर मनशा कसो चलता ताका समयाक गुत्त आसा परते तो म्हणटा आनी सगळ्या म्हज्या आदायांतलो 10 वांटो हांव फारीक करता सगळे म्हजे आदाय म्हाका कितलो आदाय आसा 10तलो 1 वांटो हांव फारीक करता देवाक दिता म्हण सांगता समयाक सांगता येता तो ताकाच तो वर्तो करता येता समया मुखार हांगा मुखार आमी वाचया ती उतर पूर्ण तो सुंकागार पयस आनेकलो आलो तो सुंकागार ताका ती इज्रायलान पातकी म्हणचे सुंक उचल करतलो तो पातकी मनीस ताचे वटू बसनातले ताचे वटू जेवण येतले ताका एक फंक्शनां येवंक आसनातले ताका येवंक ना जाल्यार पातकी मनीस म्हणटा सुंकागार पातकी मनीस ताचे मागणें बळें आतां आपली दीस थंयसर सर्गार उबारूंक धैर्य घेतलें ना ताणें आपले दीस वयर स्थिती पळोवंक तो धैर्य घेतलें ना ताणें सुंकागारान काले वयर दिश्ट उबारली निट्ट रावलो म्हणटा लेकीन हाणें तकली बक्षिली समय मुखार तकली बक्षून धैर्य गेलें ना फकत आपली हर्दी मोडोवन हर्द्याक बोडोवन म्हणालो तक्षिलें तो पश्चाताप पावलो तो वळखलो हांव एक पातकी जावन आसा म्हूण वळखलो समया मुखार पश्चाताप पावलो आज पश्चाताप काळीज जायचे हर एक मनशाक एक पश्चातापाचें काळीज जायचे देव काले आशेता एक पश्चातापाचें काळीज आशेता हांवें तें केलें हांवें हें केलें हांवें तितली मागणी केली हांवें तितलें बरें म्हण केलें तितल्या लोकांक हांवें सांगलें नो देव तें मानवना समी तो मानवना समी कालतें काळीज मानवता तुजें काळीज तूं पळयता तूं एक तो गर्व भरल्यार हंकारांत भरल्यार देव त्या मनशाक मानवना तो चिंतूंक बरो हांव ताका म्हाका देव मानवता म्हजे मागणें आयकता म्हाका सगळें मेळ्ळां सगळें आशिर्वाद जालां बरें आसा म्हण तो चिंता लेकीन देवा मुखार तो नागडो जावन आसा उस्तूर नातलो मनीस जावन आसात देवा मुखार परते हांगा देवाचें उतर म्हणटा फकत आपली हर्दी मोडोवन म्हणालो देवा म्हजी पत्क्याची काकुळट कर तो पाताक वळखलो म्हजी पत्क्याची तुवें काकुळट करीचे म्हणालो काकुळट मागली देवा लागीं ताणें म्हजी तल्या पत्क्याची काकुळट कर
केदला मनीस आपणाक संपूर्ण तर तक्षितागी संयमकार तक्षितागी देव त्या तोल्याक देव उंच बारता देवाच्या जिश्टीन ती श्रेष्ठ जावन आसात देवाच्या जिश्टींत त्या बसत देव काले आशेता आज मनशान पाताक रोडून जिणी बदलायचे म्हणून आशेता हर एक पातकी जावन आसा जाल्यार पाताक रोडून जिणी बदल्या नासतना तो बापा लागी वचूंक ना कित्याक बापा लागी वचची वाट खंयची समी म्हणटा हांव वाट जावन आसा सर्गेराजा वचची वाट जेजू जावन आसा हांव सत जावन आसा हांव तूं जिवीत जावन आसा म्हजे शिवाय बापा लागी कोणी वचना बापा लागी जुजू शिवाय कोणी बापा लागी वचना त्या बसत आमकां आमच्या जिवितांत कोण जाय मनीस जावन आयलो जेजू क्रिस्त जाय तो देवाचो पूत जावन आसा ताणें आमच्या बसत रगत दिलां जेजू क्रिस्तान रगत दिलां कोणेय रगत दिवना आमच्या बसत मनशा कुळा खातीर कोणेय रगत दिवना खाली जेजून मात्र मनशा कुळा खातीर आपलें रगत दिलां कोणाची पातकां रक्तान धुवन नितळ जाल्यात की जेजूच्या बागेवंत रक्तान धुवन नितळ जाल्यात की तो बागी जावन आसा एकोळ ताची पातकां धुवन नितळ जावना जाल्यार ताची गत कितें आमी कुडींत आसतनांत सोडवण जोडूंक आसा कूड सोडिल्ल्या उपरांत मोगाचें सोडवण जोडूंक जायना सूख शिकोणेक आमी पडचे नाका कूड सोडना बडे आमी ताका सर्गेराज धाडटा आमच्या मागण्यांत आमी मागणें करून सर्गेराजा धाडटा म्हणून कोणें सूख शिकोणी पयत पुताक खंय ह्या विशयांत बरोवना खंयचे कडेन बरोवन घालूना ताका मागणें करून ताका आमी सर्गेराजा धाडटा म्हणून ना आतां देवान अवकाश दिला कुडींत आसतना अवकाश दिला ताणें पाताक रडोवन जिणी बदलायचे म्हणून आनी संपूर्ण समयाक आमी समर्पण दिजें म्हणून सैतान कालें करता तसा सैतान मनशाक बिजी दवरता बिजी दवरून ताका आपल्या कामांत बिजी दवरता समयाक दिवंक ताका टायम ना पयत पुस्तक वाचूंक ताका टायम ना पयत पुस्तक वाचिना पयत पुस्तक कितें सत बरोवन घाला कितें सत आसा पयत पुस्तकांत तें तो सोदूंक वचना कित्याक ताका टायम ना मेळूळ टायम कालें करता तो आपल्या कामाक उपयोग करता तो काम ताका नासल्यार कशें म्हणी कामाक तो उपयोग करून तो काले तो टायम वेस्ट करता तसा आमकां बरो टायम देवान दिला आतां दिला काल्याक आमकां टायम दिला आमी आमचो आनी देवाचो संबंद आमी आनीक सोड वाडयचे म्हूण आमी उतरांत वाडचे म्हूण उतराचो अर्थ आमी समजून काडचे म्हणून देवान आमकां अवकाश दिला आतां आमी पळयता भायर पिडा आयल्या सगळ्यांनी पिडा आसा तसो अर्थ काले आमी तयाराय करूंक आसा आमी पयत पुस्तक वाचूंक आतां समजून काडूंक आसा हो पयत पुस्तक घरा दवरूंक न्ही तो वाचूंक आनी समजून काडूंक आनी पवित्र आत्म्याची मदत मागचे जेजू म्हणटा हांव येता आनी एक मदतदाराक धाडटा तो मदतदार येना आयिल्ले कुडले तुमकां पातकाची ससाय दाखयतलो हांव तूं पातक करताय म्हूण दाखयतलो ती कृत्यां दाखयतलो पवित्र आत्मा तुमकां सहाय करता एकडे पयत पुस्तक वाचिल्ले तुमी पवित्र आत्म्यान मागाचे पवित्र आत्मा म्हाका कळीत कर म्हूण मागाचे मनशान शिकोवन दिली शिकोण न्ही मनशान शिकोवन दिली शिकोणींत मनीस नाश जाता लेकीन पयत पुस्तकान कितें शिकोवन दिलें गे देवान आमकां ती शिकोवन धरून आमी मुखार गेल्यार खंडीत आमी नाश जायना नाजाल्यार खंडीती नाश जाता खंडीती कित्याक म्हळ्यार देवाचे तो षष्ठ सांगता सर्गराज आसा यमकोंड आसा कितलो लोक म्हणटा यमकोंड कोणें पळयला हे कोणें पळोवन आयिल्लो कोणी आसा गे म्हणटा लेकीन स्वामी जेजू क्रिस्त तो मरून पुनार जिवंतपण जाला म्हणून तूं तुज्या काळजांत पातयेशी जाल्यार हे पयत पुस्तक तुवें समजून काडचें पयत पुस्तक कितें बरयलां हें सत जावन आसा एकडे स्वामी जेजू क्रिस्त तुज्या खातीर मरोना तुज्या खातीर जिवन जावना म्हणून तूं पातयेशी जाल्यार हे पयत पुस्तक तुका पोटी जावन आसात एका मनशा पोटी जावन आसात जेजू क्रिस्त मेल्ला तो जिवन जावना म्हळ्यार ताच्या ताणें एकडे पातयेना जाल्यार तो पोटी जावन आसात एकडे तो पातयेना जाल्यार खंडीत ताणें सांगचें समा कित्याक तो कोणें पळोवन येना
जेजू ख्रिस्त स्वतः मनीस जावन येवन देव ताची महिमा ती सोडून तो मनीस जावन येवन ह्या संवसारांत मनशा सांगता तो जियेलो, मनशाच्या पातकात मेलो, तो जिवन जाला म्हणून आमी पातयेवंक आसा. तेदना आमकां नीत जाता, नितीवंत जाता. ना कोणी मनीस नितीवंत ना, देवाच्या सान्निधीक कोणी उबारंक योग्यच ना. खाली जेजूच्या भाग्यवंत रक्तांत कोणाचे पाताक देऊन नितळ जाला गे तो मात्र जेजूच्या सन्निधीर उबारंक योग्य जावन आसा. परते देवाचे उतर हांगा हे म्हणटा, म्हजी काकुळत कर म्हणटा तो. ताच्या मागणें पळया, म्हजी काकुळत कर सम्या म्हणटा. हांव तुमकां सांगता म्हणटा, हांव तुमकां सांगता, हो मनीस देवाक मानवलो जावन आपल्या घरा फाटीं गेलो. देवाक मानवलो म्हणटा ताणें संपूर्ण तपशिले हांव एक पातकी म्हूण तो वळखलो. आज आमी एक पातकी म्हूण वळखोंक आसा, पाश्चाताप जावंक आसा, पाताक रोडोवंक आसा, आमची जिणी बदलोवंक आसा. खाली तोंडान सांगल्यार पावना, आमच्या करण्यांत आमी दाखोवन दिजे. पाताक रोडोवन आमी जिणी बदलून सम्याच्या मेटान आमी चलोवन ताका साक्ष जावन चोलाजे आमी. ताका काळजे पवित्रत्व जायजे, पवित्रत्व तुमी स्विकार करीजे. देव असो पवित्रत्व तुमकां राखून तसा मनशा कुळाक राखता येता. पवित्रत्व तुमी मागतना तो तुमकां भरता. पवित्रत्व दाखोवन दिता, आपले सूख दाखोवन दिता, आपल्या पाताक दाखोवन दिता. पवित्रत्वाचें काम कालें तुज्या पाताक तुका दाखोवन दिवचें. तूं सोम्या ती कोण जावन आसा दाखोवन दिवन सोम्याक तुका दाखयता तो. पवित्रत्वाचें काम केलें तुका, पवित्रत्वाचें एकच काम जावन आसा, होस अळे सोम्याक पळय, तुज्या खातीर तो खुर्सार मेला, तुज्या खातीर ताणें रगत वळयला, तुज्या खातीर तो काल जाला, टॉर्चर जाला ती, तुज्या खातीर ताणें रगत वळयला म्हणून पवित्रत्व तुका कळीत करता. पवित्रत्वाचें काम जावन आसा, जेजू लागीं आपरचें काम जावन आसा. तो मनीस पाश्चाताप पावता, हो म्हाका एक सोडवणदार जाय जे म्हूण. आमी जावंक पुरो आमचे चिंता आमकां मस्त सोडवणदार आसात. कोणी सोडवणदार? जेजू मनीस जावन आयिल्लो. जेजू सोडल्यार दुसरो सोडवणदार ना. एक वेळ आमी जेजू कडेन सोडून दुसऱ्याक कोणा कडेन मागचें जाल्यार पयलो कमांडमेंट आमी मोडटा. पयलो कमांडमेंट दिल्लो देवा, एका निजा देवाक तुवें आड पडायचें, एका निजा देवाक तुवें आराधना करचें. तुजो एका निजा देव सोडून तुका दुसरो देव आसो नजो म्हणून देवाचें उतर सांगता. एक वेळ सोम्या जेजूच्या नांवान आमी मागणें करना जाल्यार, आमी दुसऱ्यां कडेन मागणें केल्यार आमी पयलो कमांडमेंट मोडटे तसा म्हणून अर्थ. देवाक ताचेर क्रोध येता. क्रोध आयिल्ले कडेन काल जाता. देवाक राग आयिल्ले कडले त्या मनशाचेर देव कांय करना. देव ताचे तातूंत पयसता. केल्ले कडले सैतान ती काम करता. पिडा समस्ये ते समस्या हे समस्यान घालता. त्या पासून पयलो कमांडमेंट आमी मोडोवंक ना. त्या पासून आमी दुसऱ्या कडेन मागोवंक ना. दुसरो खंयचोय जावन कोणी जावन मागोवंक ना. कित्याक मेल्ल्या मनशांक आयकना. जेजू मात्र पुनर्जिवंत बन जाला. तो म्हणलो, हांव तुमच्या संवसाराच्या अंत पर्यंत हांव तुमच्या सांगात आसा म्हणून ताणें एकल्यान बसवणी दिल्या. हांव तुमच्या सांगात आसा संवसाराच्या अंत पर्यंत, अखेर पर्यंत हांव तुमच्या सांगात आसा म्हणा. दुसरे कोणेय सांगो ना, खंयच्या मनशांनी सांगो ना, जेजून सांगला तो आमच्या सांगात. ही पातयेनी आमकां आसा जे, ह्या आमी पातयेचे. परते ती देवाचे उतर म्हणटा, पूण तो आनी एकलो ताका मानवल ना. कोण? फारिजीव ताका मानवल ना, देवाक मानवल ना, सुंकाकार मानवलो. परते ती उतर, कित्याक आपणाक वर्त करता ताका देव खालतो करता. देव तो एक वर्तो जाय जाल्यार हांवें तें केलां, हें केलां, तें केलां, हें केलां म्हणून जाल्यार देव तुका सकला घालता. एक ती तो सकला पडटा. तो सकला पडटा कित्याक ताकाच ताणें वर्त केल्लें. परते देवाचे उतर ती म्हणटा, आपणाक खालतो करता देव वर्त करता. कोण आपणाक खालतो करता? सम्या हांव तुजे मुखार रावंक योग्य न्ही. हांव एक पातकी जावन आसा सम्या. ताका तक्षीत जाल्यार खंडीत देव ताका वर्त करता. आज तक्षणी नाका, कुटुंबांत तक्षुंगी नाका, गोंय महिला मध्ये तक्षणी नाका, एकल्याक तक्षून चलाचें म्हणून देव अशेंच आसा. आमचे भितरले आमकां कितें जाय जे भितरल्या आमी एवरांक पळयतना तो म्हजेर श्रेश्ठ जावन आसा.
एका बायलेन गोवाक म्हजेर श्रेष्ठ गोवान बायले म्हजेर श्रेष्ठ जावन आसा ती म्हणून केदाळा ते मनोभाव येता गे तेन्ना त्या घरांत समाधान आसता शांती आसता त्या घरांत नाजाल्यार त्या घरांत शांती ना कित्याक एकल्याक एक तोखसूंक तयार ना तर त्या घरांत शांती आसना समाधान आसना ताची समाधान बिगडोन वता त्या बसो तुमकां समाधान जालें तुमच्या जिवितांत पयलें स्थान देवाक दिजे देवाक केदाळा पयलें स्थान दितांगे आमी आमच्या हर एका कार्यक्रमांत आमच्या हर एका जिणयेंत सोम्याक आमी आपेजे तुमच्या कामांत सोम्याक आपेजे तुमच्या बिजनसांत तुमी सोम्याक आपेजे सोम्याक पयलें स्थान दिजे तुमी केदाळा मात्र तें सक्सेसफूल जाता देव त्या तुमच्या कामाक जावन तुमच्या बिजनसाक जावन तुमचे मॅरेज जिवितांत जावन देव आशिर्वाद करता देवाचे आशिर्वाद जाय गे तुमी सोम्याक पयलें आपेजे सोम्याक तुमच्या मदेगांत दवरचे तुमी केदाळा देवाचे आशिर्वाद तुमचे वयर तुमच्या कुटुंबाचेर ते देंवन येता खंडिती सोमी तुमचो मोग करता जेजू तुमचो मोग करता खंडिती सोमी तुमचे कडेन उलयलो म्हणून हांव आशेतां खंडिती हांव पाती येतां सोमी तुमचे कडेन उलयलो सोम्यान उतरां दोरी उलोवचें मोगाचें न्हू उतार मात्र तुमकां सुटका दिता दुसरे खंयचे संप्रदाय सुटका दिनात कोणी मनशान केल्ले संप्रदाय ते तुमकां सुटका दिनात तुमकां धर्म खंयच्या धर्मांत आहात की ते सुटका दिना धर्म सुटका दिना तुमकां एकच सुटका दितलो एकलो मनीस जावन येयलो स्वामी जेजू क्रिस्त मात्र तुमकां सुटका ताणें सुटका दिल्यार ती कंप्लीट सुटका जावन आसा मनशा पुतान तुमकां सुटका दिल्यार ती टोटली तुमकां सुटका जावन आसा मनशा पुतान सुटका दिजे तुमकां त्या पासून जेजू तुमचो मोग करता ह्या उतरादरी देव तुमकां आशिर्वाद करून आमेन मागणें करुया मोगाळा बापा तुका हांव काळजांत हांव अर्गां दितां तुजीं भुरगीं हें उतार आयकलां सम्या तुज्या उतरांत जीव आसा जिवांतलें उतार तें आयकलें सम्या हर एक खंयचे समस्या राहत की देवाचें उतार गोतनासतना पिड्यात आसूंक पडो भियार आसूंक पडो हर एक पिड्याचो आत्म्याक भियांच्या आत्म्याक गलिबिलीच्या आत्म्याक डिप्रेशनच्या आत्म्याक मानसीक आत्म्याक जेजूच्या नांवान आमी बांदीत कोता हे घडयेर सम्या तांचे जावन सोडून जेजूच्या नांवान तो आत्मो सोडून सम्या तुज्या शांती आनी समाधानार हांगा बर म्हण मागता सम्या जेजू तूं सम्या जेजू तुज्या आशिर्वादांचेर देव न्हय म्हण तुवें प्रार्थना विनंती कर मागता सम्या जेजू तुजो हात हांचेर हांच्या कुटुंबाचेर देवन आयिल्ल्या खातीर अर्गां दिता सम्या जेजू टोटली तांकां हील कर सम्या खंयचे पिडे येतात की सम्या ह्या घडयेर सम्या त्याच्या कुडी भितर पिडा गे हील जावन तेजे किडनी फेल्यार जाला हील जावन म्हण तुवें प्रार्थना मागता खंयच्या बांदपासां थंय सुकोवन संपण पडलें ती त्या बांदपासां थुटून घालता जेजूच्या नांवान सम्या ती फ्री जावन म्हण तुवें मारतून मागता पवित्रत्म्या तांकां तूं सहाय कर म्हण मागता सम्या जेजू त्या बांदपास तुवें सोडल्या खातीर अर्गां दिता सम्या आमच्या मागणें तुवें आयकल्या खातीर अर्गां दिता तुवें आन्सर दिल्या खातीर अर्गां दिता बापा हे मागणें मागता तुजे पुता आमच्या सम्या जेवच्या नवे आमेन तुमकां हे कार्यक्रम पडल्या तुमकां देव बरें करूं आमेन